जीएसबी सेवा मंडळाच्या 68th Ganeshotsav celebrations तुम्ही पळयत. ह्या संदर्भेरी यूथ ऑफ जीएसबीन live coverage, recorded special stories तुम्ही पळोवन पुरो विडियोक कमेंट घालल आसा. म्हळ्यार लायक कवरेज केला, मस्त विशय कळ्ळे आमकां म्हणून. जाल्यार कवरेज खंय दोकून जाता आशिल्लें, आमगेले टीम कितली व्हड आसा म्हूण दाखोवका म्हणूच हे एपिसोड करता. अशें आमी सेवा मंडळा आयली ताका खंय बसले म्हळ्यार गणपतीच्या रायट सायडाक बैसून आमी एक स्टुडिओ सेटअप केलेलो आसा. लायव्ह कवरेज स्टुडिओ म्हणून तुमकां दिसता. सांगा सिस्टम आनी घाल एक लायव्ह कवरेजाचो आसा पुरो, तशीच तीन विंगड विंगड एडिटींग एक सेटअप आसा पुरो. हे पुरा केला आमी. ड्रोन कवरेज आसा पुरो, गोप्रोच कवरेज आसा पुरो, अशी विंगड विंगड कॅमेरा सेटअप मेल मागशी तुमकां पळयतना दिसता. हांगा एक कशी तयारी करून हाडलाची म्हणून आनी विंगड मस्त कॅमेरामॅन आयलेले आसाची. वयर दाखोवन दाखोवचें तसले एक दृश्यावळीचे कॅमेरा अशा पुरो आनी लागीं दाखोवन दाखोवचें तसले तुमकां कॅमेरा सेटअप अशा पुरो. असले पुरा व्यवस्था करून हांगा आयलेले आसाची. व्हड एक थंड एक लायव्ह कवरेज सक्सेस जावका म्हूण जाल्यार व्हडलें थंड आसता. आनी गणेशोत्सवाच्या ह्या संदर्भेर यूथ ऑफ जीएसबीन न्हू संपूर्ण सेवा केल्लें, एक डिजिटल सेवा म्हणका. तुमकां बशील कडेन कळका म्हूण लेखून जीएसबी सेवा मंडळाक निमगोन आमी एक सेवा करताची आसले डिजिटलार दाखोवचें तसलें सेव करता म्हणटना हिचे मेंबर्सान खुशीन सांगलें, हे हाची तुमी सेव करायची म्हूण सांगून. तांकांय आमी ह्या संदर्भेर आमगेले सेव करूंक एक अवकाश करून दिल्या खातीर धन्यवाद ह्या संदर्भेर आमी तांकां सांगता आसाची. तशीच मस्त जाणां आमकां एप्रिशिएट केलेलो आसा. लायव्ह कवरेज, स्पेशल स्टोरीज मस्त लायक आशिल्लें. एक एक आमकां पळोवचें जायना थंय येतना, जाल्यार तुमी दाखयलें, लागीं दाखोवन दाखयलें म्हणल्यार एक विशय तुमी सांगिल्लो आसा. हे व्हिडिओ पळोवनूय तुमी कमेंट घाल्याची, कशें आशिल्लें जीएसबी सेवा मंडळाचे गणेशोत्सवाचें एक हे कवरेज, ताजे विशय तुमी सांगिता. आनी ह्या संदर्भेर I am अवताराचे दीपक शणैन वासीच्या ताणें मस्त सपोर्ट केले आमकां. तुमकां कसं पुरा व्यवस्था कर की मुंबईन तूं त्या आवास तुमगेले बॅक सपोर्टाक आवास म्हणलें. तशीच अजित अण्णा आर्क फार्माच्या, ताकाय आमी ह्या संदर्भार धन्यवाद दिता. आनी मस्त जन आमगेलो ಒಟ್ಟು ಜಾಯಿन जालीची तुमगेले कवरेजाक आमगेले एक सपोर्ट आसा म्हणून तांकां ह्या संदर्भार आमी धन्यवाद सांगता. आसाचे सलेची सेटअप विंगड विंगड कडेन होवन घालताचे. एक 15 जणांले सगळे होड टीम यूथ ऑफ जीएसबीच्या जे आयला, तुमकां कळका आशिल्लें बिहायंड the scenes कशें जाता म्हणून तुमकां गोत जावका आशिल्लें. तशें जावन हे व्हिडिओ कवरेज केलेलो आसा. एक कमेंट सेक्शनान तूं एप्रिसिएशन पोस्ट घाल्याची, पुरो जणांक खूश जाता. सगळे टिमाक एक मोटिवेशन म्हळ्यार तुमगेले कमेंट. हे पळोवन तुमकां खूश जावन आसल्यार लायक, शेअर, कमेंट आसा. पळयल्या खातीर मस्त धन्यवाद. Thank you.